मुखेल वळ। एकलो इबाडलोलो स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाक नाका। नियाळाक आदार। पातकाक लागून देवा आनी आमचे मदें आसलोले संबंद तुट्टात। जेजूच मनशांक सोडूंक भोंवता तांकां ख्यास लावंक न्हय, पूण तुटलोले संबंद परत घट करूंक, कित्याक बापाक एकलो इबाडलोलो नाका। अशें घडटा। शेजाऱ्याच्या चेड्याक मारेकार उपसयोग जाता। शेजारी उलयतात देवान ताका ख्यास लायल्या अशें आमी म्हणूंक फावना। देवाचो गूट देव जाणा। जेजूक आमी आवडटात आपल्या मोगाच्या शेल्यांक परतून आपले वेंगीन हाडूंक तो अत्रेकता। मातेवाच्या शुभवर्तमानांत बरी शिकवण आमकां मेळटा। गवळी जिवाची पर्वा करिनासतना सांडलोले शेळ्यांक सोदता, ती मेळ्ळ्या उपरांत खुशाल जाता। एक शेळयेचें ताका पडलोलें आसा, कित्याक गवळी शेळयांचो मोग करता। तेच परी देवूय आमचो मोग करता। ताका नाका आमचो मदले एकलोय इबाडलोलो। जेजू तर ह्या संवसारांत आयलो जाल्यार बऱ्या खातीरूच न्हय, पूण पातक्यां वो भायरायलोल्यां खातीर। आपले सारकेचे आनी रुपाची ताणें आमकां रचल्यांत। देवाक आर्गां आनी दिनवास। म्हजो थाराव जेजूक ल्हानां मदलो एकलोय इबाडलोलो वो भायरायलोलो नाका हें मनांत बाळगून ताकाच चिटकून रावतलें।